Uwielbiam. संतोषा सोम्या मंदिरा सोम्या गीता गामधू तुका सीता आमची तुवे वतुल्या सदेण्यापासून उल्का भेटिता दिवाशी काळजान बापूय मोगाळ तू आमचो जावू राताय आमकां सदांच मोगाळ सुखा दुखा दिनाका राताय आमचो पळवो सांबाळना संतोषा सोम्या मंदिरा सोम्या गीता गामधू तुका सीता आमची तुवे वतुल्या सदेण्यापासून उल्का भेटिता दिवाशी काळजान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भावनारे बहिणीनो आईच्या दोन्ही वस्पांनी आम्ही ऐकता संपावल आणि जेजू आपल्या हिडापासो तो मागतात. जेजू प्रत्येक जावन आपण कोणे विसल्यात म्हण जाणा तांचे पासत आपल्या बापा लागीं मागता. त्या देखून पवित्र सभा आमी सगळीं सदांच धैर्यान ताचे थंय येता आनी ताका फाटी येता कित्याक जेजूस आमचे पासत आपल्या बापा लागीं विनंती करता. त्याच जेजू थंय आज आमचें जिवीत आमचें कुटुंब आमची सगळे पवित्र सभा परतून समर्पण दिवया. जो जेजू आमकां वेंचता आनी धाडटा तोच आमचे संगी आसा मात्र न्ही आमच्या बसत विनंती करता. ह्या बसत आमी उल्हास पावता आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरतना त्याच सोम्याचेर आमचो भार घालया. तोच आमकां सोलोवन दी म्हण मागया. आमच्या उतरांनी आनी कन्यांनी केल्लीं सरपातकां ह्या कडे वळखून घेवया.
खालतेपणी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासून बेगीन सदांच सांगपार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट Krista kakrut Krista kakrut Somiam kakrut Somiam kakrut प्रार्थोया. काकूळतरा देवा सर्गीच्या बापा पवित्र आत्म्यान एकठांय केल्ले तुझे पवित्र सभेक सगळ्या काळजांत तुजी भक्ती करूंक कृपा दी आनी आमच्या मदें वेगळासार हाडटात त्यो सगळ्यो स्वार्थी बंदवण्यो सोडून एका काळजान जिवंक आनी वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावलून एपेजाच्या पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हळें तुमची आनी तुमच्या इंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या राक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्याने नेमलेली गवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुणी वागटां येतलीं आनी इंडाक ग्रास येताली म्हणून हांव जाणा. तुमचेत मदले सयत थोडे उरतले आनी सिसांक आपणा फाटल्यान ओण व्हरचे खातीर तांकां पुडकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायण रावा आनी 3 वर्सां पर्यान कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हरेकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाळ सांगलां म्हणून उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सोम्या आदीन आनी ताच्या कुरपेवन संदेशा आदीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दैजाची वांटेली करूंक तो संदेश सक्तेवंत म्हणयेत. कोणाय मनशांच्या रुपया वा भांगाराक नेसना वा पांगराणाक हांव आशिल्लो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगाताच्या गरजा पुरतें ह्याच म्हज्या आतांच्या वावरान हांवें जोडलां म्हणून तुमी जाणात. तुमी कश्ट वावट काण वावरून अस्कत्यांक कुमो करी जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरी जाय म्हणून सर संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. इतलें सांगून जातास पावलान तांच्या सांगाता दिमी घाली आनी मागणें केलें. ते समेस्त गळगळ्या रडले आनी वेंग मारून ताका तांणी उमो दिलो. ह्या फुडें ताचें तोंड ते केदींच पळोवचें नात
म्हूण ताणें म्हणल्या उतरावरय तांकां भोव चड कन जाले. उपरांत तारवा पर्यंत ते ताका पावूंक गेले. देवाचें उतार हें. देवाचे उडुपकार. पृथ्वीच्या राष्ट्रणो देवाच्या मनाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. कळीत कर देवा तुझें बळ कळीत कर. आमचे बसोत आदी मागा केल्ल्या अद्भुता पर्यंत कर दाखय. तुका भेटूंक म्हूण जेरुसलेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगावी राय दंड घेवन येवं. पृथ्वीच्या राष्ट्रणो देवाच्या मनाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रणो देवाच्या मनाक गीत गाया. सरेस्वराची कीर्त गजया. पुर्विल्ल्या काळातावन मळबार सवारी करतेल्यांची स्तुती करा. ताका खाण दिया. ताचो ताळो गडगड्या सारको घासता. पृथ्वीच्या राष्ट्रणो देवाच्या मनाक गीत गाया. इस्रायलाचेर परजळता ताची महिमा. कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलेलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तस आपल्या परजेक बळ आनी सकत दिता. त्यास देवाक जावं महिमा. पृथ्वीच्या राष्ट्रणो देवाच्या मनाक गीत गाया. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझे उतार सोम्या आसत. सता वरवीं आमकां तूं पवित्र कर. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या साजू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी आपली दिश्ट सर्गाक लावून जेजून म्हळें, पवित्र बापा तुवें म्हाका दिल्या आयतांकां तुज्या नांवाचे सक्तेन तूं सांबाळ. अशें तेय आमचे बरीच एक जावच्याक म्हाका तुवें दिलें तांचे सवय आसतना तुज्या नांवाचे सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें सिद्धी जावच्याक जाचें निसंतन जावंक जाय आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक नात. आतां हांव तुजेशी फाटीं येतां. म्हजो संतोश तांकां संपूर्णयेन मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परें उलयतां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, पूण तांकां वायट हातावन राख म्हूण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडल्यात. ते सता खातीर तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे बसत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयची दोनूय वाचपां हांवें दोळू सांगले प्रमाणे पवित्र सेवेच्या एकवटा विशयांत उलयतात. पयल्या वचून आमी आयकता एफेस घरामध्ये जायतो काळ रावन तांकां शुभ वार्ता परगट करून जेजूची वळख दिवन सांब पावलोन जायतें काम केल्लें. आनी एफेस सोडून वेताना सांब पावलो मस्त इमोशनल जाता. कित्याक म्हळ्यार जें कितें ताणें करूंक ना, जें कितें ताणें करूंक जाय तें सगळें ह्या पवित्र सभे पासून ताणें केल्लें. आनी तो बरयता, सोम्यान मोलाक घेतलेली ही पवित्र सभा. ताचें रगत व्हरोन जेजून ताचेंच रगत व्हरोन तुमकां सगळ्यांक ताची ताणें केल्यात.
आनी त्या देखून तो वेच्या पयलें तांकां थोडी इन्स्ट्रक्शन्स, थोडी नियमां, थोडे आदेश तांकां दिता. तातूंत प्रमुख जावन 2 17 करा 2 संगते विशयांत हांव तुमच्या मदें आसचो ना, पूण तुमी सांगाता रावतना पवित्र सभेन 2 संगती घडोवंक साध्य आसात. पवित्र सभेचेर 2 आनवार येवंक साध्य आसात. एक भायर थावन आक्रमण आनी एक भितरच उदेवचे अंतर झुजू. सांत पावल हांगा उल्लेखन सांगता, हांव गेल्या उपरांत तुमच्या मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुणी वागटां येतली आनी हिंडाक ग्रासितली म्हूण हांव जाणा. पवित्र सभेचेर जावं पुरो आमच्या समुदायाचेर, आमच्याच कुटुंबाचेर धाकटुली पवित्र सभा आमी म्हणटा, भायर तावन अटॅक जावचें वा भायर तावन जायते फावटी आक्रमण जावचें आसता. आनी हाच्या विरोध झुजोवंक आमकां सोमीस आदार दिता. आनी हे आक्रमण जायते फावटी आमकां व्हड मार दिना. जावं पुरो त्या घडयेक आमकां भोगूंक पुरो कोणें खंय फातोर मारले गी, खंय कुरीस मोडलो गी, वा इमाज मोडल्यो गी, वा आनी कितें केलें, हें सगळें येदोळ जालां हाच्या की वर्तें जालां. पूण पवित्र सभा खंयचेय हें तितल्या गंभीरेन घेनासतना आनीक सडीत बळादीक जावन वाडल्या. खंयचेय भायले आक्रमणा वरवीं पवित्र सभा ती निराश जाली, पवित्र सभा मोरोवन आयली, वा पवित्र सभा आखेर जाली म्हणून खंय येदोळ आमी आयकलें ना. ती सडीत आनीक सडीत बळादीक जावन वाडली. पूण दुसरें एक सांगत आसा तें अंतर झूज. आमच्या भितर, आमच्या पवित्र सभे भितर, आमच्या समुदाया भितर, आमच्याच लोकां मदें जावचें एक तुटाफाट आसा. ती भोव कश्टांची गजाल. ताचे थावन बचाव जावंक बारीक कश्ट. कित्याक आमच्या भितर, आमच्या मदें, आमच्या कुटुंबा भितरच खंयसर अंतर झूज आसा जाल्यार ते आमी ताचे वयर जैत व्हरूंक कश्ट जातात. कित्याक जेजून असो म्हणलें आसा, खंयचें राज्य अंतर झुजा निमती तें तुटलें जाल्यार तें परतून एक करूंक कश्ट आसात. देखून हांगासर सांत पावल सांगता, तुमचे मदले सयत थोडे उठतले आनी शिसांक आपल्या फाटल्यान ओडून व्हरच्या खातीर तांकां फटकिऱ्यो संगते शिकयतले. फटकिऱ्यो संगते शिकयतले. हे अंतरझूज आमच्या भितर जावचें, अंतरझूज आमच्या कुटुंबांत जावचें, समुदाया भितर जावचें, आमच्याच मनशांनी करचें तें, आमच्याच विरोध करचें झूज. भोवशा त्या विशयांत आमी सडीत गुमान दिवंक जाय. कित्याक आमकां आमीच सकल वंड घाल्ले परी जाता. आनी हे जायत्या आमच्या फिरगर्जांनी जावं पुरो आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदाया भितर, आमच्या वाड्या भितर हें जाता. कोण ना कोण आपल्याच भावा विरोध, आपल्याच भयणी विरोध एक खबर सुरू करता सांगूंक, आनी ही खबर आमी वैगी नैगी म्हण तजवीज करनासतना, पळयनासतना जायते फावटी आमी हेरांक सांगता. आनी अशें ल्हान कितेंय आसलो एक विशय तो खबऱ्या द्वारे व्हडलो जावन थंयसर 2 पंगड जातात आनी त्या पंगडा मदें घर्शण सुरू जाता. आनी अशें तुटले वरवीं, हो बांद तुटले वरवीं खंयच्याय रितीन आमी सांगात वचोंक जायना, खंयचीय प्रगती आमी जोडूंक जायना. आमी दोनूय पंगड जावनी इगर्जे घेवंक पुरो, मागणें करूंक पुरो, पूण थंयसर आमच्या मागण्यांत बोळ आसना, आमच्या मागण्यांत एकवट आसना. आनी अशें जाल्ल्या वरवीं आमी सांगाता आसा म्हूण दिसता, पूण आमी सांगाता नांव. आमी सांगाता आसले बरी नाटक करता, पूण आमी सांगाता आसोंक साध्यच ना. कित्याक खंयसर एकवट ना, थंयसर मागणी जावंक साधना, तें फळां बरी जायना. देखून जेजू आमकां ह्याच विशयांत उल्लेखन सांगता, बापा हांव हांचे पासत मागतां. कित्याक जेजूय जाणा आसलो, भायर तावन अटॅक जाल्यार, आक्रमण जाल्यार कशेंय पवित्र सभा वाचतली, पूण भितर तावन वाळी सुरू जाली जाल्यार भितर तावन भाव भावां विरोध, भयण भयणी विरोध खंयसर झुजाक रावलें जाल्यार तें घराणें बाळगोवंक साध्य ना. देखून जेजू आमच्या पासत आज मागता. आनी तो म्हणटा, हांव ह्या संवसारांत हांव तांकां काड म्हण मागिना, पूण ह्या संवसारांत अशें वायट आतां तूं राख म्हण हांव मागतां. कित्याक आमी इन्फ्लुएन्स जावचें चड. आमी दुसऱ्यांक पळयता, त्या समुदायाक पळयता, ह्या समुदायाक पळयता, थंयसर अशें जाता, त्या गांवांत अशें जाता, देखून आमी जायचे. हो स्पिरीट आमचो न्हय, हो स्पिरीट भायलो खोटो स्पिरीट. कित्याक जें कितें आमी कशें जियेचें म्हणून आमकां पवित्र सभेन
जेजून ताच्या उतरां आमकां सांगलां जाल्यार आमी हेरांक पळोवन ते तशें करतात, एक अशें करतात, ते तशें जाल्यात, हे अशें जाल्यात देखून आमी जायचे म्हणले एका इराद्यान जायते फावटी आमच्या भितरच तुटाफट जावंक सुरू जाता. देखून जेजू म्हणटा हांव तांकां संवसारांतलें काडिना, पूण ह्या संवसारांत आसच्या वायटांत हांव तांकां राख म्हणून मागता. देखून आज आमी आमच्याच विशयांत विश्लेशण करूंक जाय. आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच वाड्यांत आनी आमच्या समुदायांत कितें घडतें आसा ह्या विशयांत सत्राय घेवंक जाय. खंयसरी एक खबर आयली म्हणटना कितेंय संवसार पडलो आनी अखेरच जालें आमचो समुदाय मरोन गेलो म्हणून चिंतचे नाका. खबरो जायत्यो जातात. मनीस आनी एकल्या मनशा थंय कितें उणेपण सोदता आनी त्या विशयांत कितेंय सांगूंक सुरू करता म्हणटना आमी सत्राय घेवची बरी. कित्याक तोच मनीस फाल्यां तुज्या विशयांतय उलयत, तोच मनीस फाल्यां सकाळीं तुज्या विशयांत आनी कितेंय करीत. त्या देखून एका समुदायांत, आमच्या क्रिस्तांव समुदाया भितर कितेंय घडलें, कोणेय कितेंय खबर सांगली, पयलें चिंतचें हें सत गी, हें सत जाल्यार मात्र हांव उलोवंक मुखार सरता, ना जाल्यार भोवशा हें इग्नोर करची सांगात. कित्याक एक एकल्याचें इंट्रस्ट काण घेवन आमी सांगात आयिल्ली न्ही. सोम्याचें इंट्रस्ट, सोम्याचें मोन, सोम्या खातीर आमी सांगात आयिल्ली. आमी कोणाय एकामेका खातीर आयिल्ली न्ही. आमी सोम्या खातीर एकामेकाक वळखून स्विकार केल्ली मनशां. देखून सोम्यातय आमी सगळ्यांनी एकवटान रावच्याक पयल्यान आमी मागया. तशेंच आमी समुदाय कशें एक जावन उरोवप येत, कुटुंब कशें एक जावन उरोवप येत, ह्या विशयांत चिंतून एकवट हाडच्या दिशेन आमी प्रयत्न करया. सोम्या जीवन मुझे जी म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वच मुझे या उड्या वयना सोवे की तूं सोम्या काळीज मुझे ते बोळे ती दुख खातय ताची सारकी तुझे मोका तुझ्या तू ते घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वच मुझे या उड्या वयना सोवे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकान मेमणीक आमच्या पयस विचारवा सवेस पोमानून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या आज्ञा प्रमाणे तुवें स्थापलेलो हो यज्ञ आमी तुका समर्पितां. तो तूं मानून घे. तुजी भक्ती करूंक आमी संभ्रमतां. त्या पवित्र कुटा वरवीं आमच्या सडवणदारां जोडिल्लें पवित्रपण दयाळपणी आमकां लाभय हें आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातूय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वयशे आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले नदरेन आपले पदवेन सरकार सडलो.
अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्काच्या संतोशाच्या आनंदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान वून सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता तुका जय वून सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस स्मरण सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणे केरराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Babarto sogot pergatuya सुमिया जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पूर्ण जीवन पुनामी भरगडता तुझ्या येण्या आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्वे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचे विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचा उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगीवन बाप्पा पीटर पॉल आमच्या गोवळी बाप्पा आणि सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो प्रौढ सोदरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीच्या कुटकर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें फजोळीत म्हाका मोड पळोवंक फोवो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माये संगती भगीवन तुजे तुजो पती भगीवन धर्मदत्त आनी सरकळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सचरांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोवो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांगता आमी मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सदां सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सर्वंद जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानात्रेक आमकां तुजे उदारका कुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकां सोम्याची शांती वांटून घेवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी, सगळ्या संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यात आमी सगळीं सुवागी. सुम्या तुवें म्हज्या उतरांचें पाप फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Jésus तुमकां येताय येतू दितू तुजी ससा. Jésus तुमकां येताय येतू दितू तुजी ससा. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Jésus तुमकां येताय येतू दितू तुजी ससा. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां माये मोगान वांटो दिलोय. ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी ताचें जिवीत वाडय आनी आमकां दिसान दीस अदीक नितळ निर्मळ करून येदें वर्तें देणें सोडूंक पुर्ती कर.
क्रिस्ता आमच्या स्वामियावर वी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्याही सोवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. सांजुजे बापाक नव्यान. सांजुजे बापा, नजरेच्या कुटुंबाच्या राखण्या तूं आमच्या ह्या कार्मेलीत कवें तसो पात्रोन म्हूण आमी स्विकार केला. आमचो आनी आमच्या कुटुंबाचो राखणो तूं हांगासर भायर भितर वेतेलांची मेटां तूं सांबाळ. जशें नजरेच्या तुज्या कुटुंबान घडलें तशें आमच्याय कुटुंबांनी क्रिस्ताक मानाचो जागो दिवंक आनी क्रिस्ताच्या उतराच्या उजवाडान वडील आनी भुरग्यांक वागोवंक तूं मार्गदर्शन दी. कुटुंबा जिविताच्या पात्रोना आनी वावरड्यांच्या शारोती तुज्या जतने घाल. कुटुंबाच्या उदरगते खातीर आमी करचो हर एक वावर फळभरीत कर. तुजे सरशीं आयिल्लीं आनी तुज्या लागीं मागल्लें मेळनासता कोणी फाटीं वचूंक नाद म्हणल्या आबिलाच्या सांतेरेसाच्या उतरांनी प्रेरण जोडून आमची सर्व ते समान मागणी तुज्या हातांत ओपून दिता. आमच्या इराद्या बसोत मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ले आमचितांव तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिवं नाका पूण वैतांतले आमकां निवार. दमान मरे कृपेन बरयले सुमे तुजे संगत आस्त्रे भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कुशीचें जेजो घेवन ती मर्यादाची मे उप्यां खातीर मिती कर च्या मरणाच्या घडये महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. स्वादित सदां सदां Karsaccia godia mucha namantuka burbusamcha mai moiniaci dulo brani cerna tuja latau mai Boşik amkan denir Kurturakçı Papa vini Kurturani Podonashi Amca sarki Cinci yeşil मुगाळ पुत्रा सोबेन आमकां बरी आशिर्वादी आमकां भगवंत पुस्तकाची कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले नकोची पुतसे